त्या दिसा आमचो एक असो अपघात जालो, आमी मना आनी ध्याना सुद्दां चिंतूना की आमचें अशें जातलें म्हणून. घरान माझे जितले वस्तू आसल्यो सगळ्यो जळून काबार जाल्यो. असले माझे बायलेचे भांगर बिंगर आसले ते ह्या उज्यान माझे सगळे लासून काबार झाले. फक्त एक घर म्हाका एक उबें करून दिवचें म्हणून सगळ्यां कडेन तुमच्या कडेन एक आधार मागता. मार्चाचे 2026 ह्या घराक पै फॅमिलीच्या घराक सकाळना फुडें 3 सुमार उजो पेटोवन आख्खे घराचे निसवणटन जाले. खाली वणटी आसल्यो पूण सगळे जळोन गेले तेंचे. आनी आयज आमकां 3.5 म्हयने जाता. आयज पोतून आमी मिडिया कडेन आमचे इलेक्ट्रॉनिक्स मिडिया कडेन आमी येयल्या आनी आमचे इलेक्ट्रॉनिक्स मिडिया भावूच हे आमचे सगळे जे घराचे कितें जालां ते लोकां मेरेन पावयता. आमी सांगलेले की फंड कलेक्ट करतले आमी आनी आमी स्टार्ट करतले. सो आमच्या हातीन सद्या 7,80,000 हातीन आसले. 5,80,000 आमकां डोनेशन मेवले आमच्या वाड्यातल्या भाव भयणींनी, सेंट एनी कॉपेलाचे वांगडी, आमचे काबेसा वाड्यातले सगळे जावं हिंदू भाव जावं क्रिस्तांव भाव आनी सगळ्यांनी ह्या घराक लागून पयाचे फॅमिलीच्या घराक लागून आदार केलेलो आसा. तसोच आमचे भायले आमचे वाड्यातले भाव हा UK शारान तांणी फुलना पाकडी धाडून ह्या घराक लागून हात घालपाक लागून तांणी आपलो पयसो धाडलो. सो हातीन आमच्या 7,80,000 आसले पूण हेजो एस्टिमेट जालोलो 10,70,000. आता म्हणले कशे भाशेन तर काम कोमेस करूंक जाय. काम करना जाल्यार अशेंच पाड उरतले म्हणून हांवें निचो गेलो की कॉन्ट्रॅक्टर बाब प्रेमचंद कॉन्ट्रॅक्टर तो ताणें एस्टिमेट दिलेलो 10,70,000 फकत बुनियाद मारपाक, प्लिंथ घालपाक सकल आनी मागीर बेतो घालपाक प्लिंथाक आनी पिलर्स उबारपाक. सुमार 1914 पिलर 12 ते 14 पिलर उबारल्यार आनी उपरांत टेरेस घालपाक घराक. हेजो एस्टिमेट 10,70,000 दिलेलो. सो आमकडेन पयशे आसले 7,70,000 रुपया. सो आनी कोणाचे फुलना पाकडी येतली म्हणून आमी आश्वासन धरून रावले. म्हाज्या येवतीन हांव दितलो पूण आमी हे पयशे आसतनाच आमी हे काम कोमेस केले आनी आतां आमकां ह्या पयशाची गरज आसा. आनी प्रिंट आमचे इलेक्ट्रॉनिक्स मिडिया भावांनी आमकां खूब आदार केलो. हे घराचे जे लासोन गेलेले त्या घराचे तुमी आख्ख्या गोंयान आख्ख्या इंडियेक जावं आख्ख्या संवसाराक पावले युट्यूबाचेर आनी लोकांनी मदत केलो. सो आतां काम कोमेस केलें, आतां काम बंद पडोंक जायना. तेका लागून हांव आनी एक पावट उलोवंक मागता. जे आमचे भायर UK शारान आमचे भाव आहा जावं आमच्या गोंयान जायते भाव आहा ते आदार करपी. सो मागता आनी एक पावटी ह्या घराच्या भाव भयणांक, हे पै फॅमिलीक ज्या घरान 3 जाण वडील आसले चेडे तितूंतले 2 जाण भायर पडल्या आनी एकलोच आहा तो जाल्यार बेकार आनी 3 सुनो आहा. एके सुनेक आशा हे पय हे हातीचे पय तेजे आख्खे लासलेले, ते दोन्ही हात तेजे लासलेले पूण खूब इम्प्रुवमेंट आहा तेजो. इम्प्रुवमेंट तेजो खूब आसा. सो हे बाबतीन हांव आनी एक पावट उलोवंक मागता आमच्या सगळ्या गोंयकार भावांक तशेंच UK शारान आनी हुंयसरूय दुसऱ्या गांवांन आसलेल्या भावांक उलोवंक मागता. कितेंय पण फुलना पाकडी तुमी धाडात तांकां आनी हे फुडलें काम करूंक आदार करतलो म्हूण हांव आशेर रावतां. आनी इलेक्ट्रॉनिक्स मिडिया भावांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. पयलेंच कित्याक तुमच्या आदारानूच हे सगळें जाता आनी लोकां मेरेन पावता. देव बरें करूं. मातशें हेल्प करूंक जाय सरकारान कांय नाका, फक्त घरूच आमचें जावंक जाय न्ही. कित्याक दादले म्हणून आनी कोण ना पळय, जोडपी कोण ना. मागीर आनी हांव सद्या आसता भावागेर, सद्दां भावागेर कशें रावतलें हांव. आमचें घर जालें जाल्यार मागीर आमकां बरें आसलें न्ही. चवथी पयली जातलें कित्याक 2 म्हयन्यांनी चवथ येता. आमकां चवथी पयली जाय गे, आमगे गणपती पुजता न्ही. चवथी पयली मातशें भितर तरी सरूंक जाय न्ही, तेन्ना तरी जावंक जाय. आमी पळयता जेन्ना टुर्नामेंट जाता